चौथें एडिशन डायमंड्स अँड पोल्की एक्झिबिशन आज हांगा चालू करता ही अत्यंत आनंदाची गजाल. आतां बाब उल्हास हो म्हजो बरे पयलींचो इश्ट आनी आज ताज्या दोनूय भुरग्यांनी हो बिझनेस मॉडर्नायज करून ताका एक वेगळे स्थानाचेर पावयला. हांव खरें म्हणल्यार तांचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता की गोंयांतल्यान म्हाका दिसता एकमेव हो ब्रँड आसा जो आज गोंयांतूच न्ही जाल्यार भायर सुद्दां तांचें नांव आज भायर सुद्दां फामाद जाल्लो. काही दिसा पयलीं हांगा एक्झिबिशन हें जाल्लें मीट जाल्लो बायर्स आनी होलसेलर्स असो. त्या मिटाकय हांव गेल्लो आनी थंय म्हज्या लक्षांत आयलें की ताणें आपलें स्वताचें स्थान त्या ज्युवेलराच्या हातूंत भितर तयार केल्लें आसा जें सगळ्या गोंयकारांक अभिमान दिसपाक जाय. आनी ज्युवेलरी म्हणजे कितें, ज्युवेलरीचे डिफरंट आतांनी किनोट स्पिकर हाडून ताजे कडल्यान एड्रेस दवरला लोकांक. ज्युवेलरी म्हणजे कितें आनी ज्युवेलरी ताणें खरें म्हणलें खरी ज्युवेलरी ताणें गोंयांत लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केलो. आतां हांगा सुद्दां ताणें गोल्ड ज्युवेलरी हाडले पळय ती युनीक सामकी म्हणजे टेम्पल ज्युवेलरी जे सावथाक भयंकर पॉप्युलर आसता अशी ज्युवेलरी ताणें आज हांगा लोकां मुखार दवरल्या. डायमंड्साचे वेगळे वेगळे तरेचे कशे पद्दतीन डायमंड्साचें काम चलता, कशे पद्दतीचे हार मेळटात, कशे पद्दतीचे हें सगळें हातूंतल्यान तो कितें जोडटलो अशें म्हाका दिसना कारण हें खूब एक्सपेन्सीव आसता. पूण एक लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा सगळें पळोवपाचें ह्या हातूंतल्यान तो करता हें एक्झिबिशन. आनी ताणें आज आपलें स्वताचें एक नांवूय केल्लें आसा. उल्हास ज्युवेलर्स म्हटल्यार सगळ्या क्षेत्रांत फामाद जाल्लो आसा. हांव परत एकदां ताचें अभिनंदन करता आनी तो एक्टीव पार्टिसिपेट जाता. म्हणजे क्रिसमसाच्या वेळार ताची क्रिसमस ट्री आनी तो प्रोग्राम हो खूब फामाद जालो गोंयभर आनी क्लिक जालो बऱ्या पद्दतीन क्लिक जालो. अशें कितें कितें तो करता त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता आनी म्हजे शुभेच्छा दिता. हांव आमचे चीफ गेस्ट श्री दिगंबर सराक थँक्यू म्हणटा की ते आमकां सदांच पावल्यात. इवन इन्विटेशन कार्ड तांकां इन्वायट करचे पयलीं तांचें नांव हांवें छापिल्लें. सो आमची इतली गॅरंटी आसा की ते कितेंय काम इम्पॉर्टंट आसून ते आमचे खातीर टायम दितात. थँक्यू म्हणटा. आनी हे आमचे वी आर 99 years ओल्ड कंपनी टुडे आनी वी आर गोईंग टुवर्ड्स 100 years सेलिब्रेशन नेक्स्ट इयर. हे आमचे 4th एडिशन डायमंड अँड पोल्की एक्झिबिशन जावन आसा. आमी आतां हे खेपे टेम्पल ज्युलरी हे इंट्रोड्यूस केल्या, सिल्वर आर्टिफिक्ट्स आनी लूज डायमंड हे दवरल्यात. हांव सगळ्यांक गोंयकारांक मागता की ते येवचें हांगा आनी हेचो लाभ घेवचो. कित्याक हें करपाक खूब आमकां कश्ट पडटा कित्याक सगळे मॅन्युफॅक्चरर्स जे ऑल इंडिया फेमस आसा तेंचे कडल्यान आमी ते प्रोडक्ट्स मागून हांगा गोंयकारा खातीर हाडल्यात. वी आर नोन फॉर अ गोवन ब्रँड आनी ज्युलरी म्हणल्यार एक इमोशन्स एटॅच आसता. सो हांव मागता भांगर वाडना नो डावट बट तुमी येवन पळोवचें. हांगसर इट्स अ एक्झिबिशन, लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स आर युनीक आनी येवन इट्स दे फॉर 3 days 22, 23 आनी 24. प्लीज डू कम. थँक्यू. Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.